basashi kumni basashi hamchi bas kumni basashi. Mogachano tumka sakdank partan ek puti amchi bas ashi ya karyak swagat patlya disani asalya karyani ami amche bashe vishand jaitne shiklyam aaj mi santli kongni mullo vishe amcha chinpak niyalak ami getlolo asa मिस अशे म्हणून म्हणता असताना आमकां पवित्र कार्य हंतू सांगचें सगळें बऱ्या मनान कोणाकय बोट जोकूंक न्ही वा आमचो पयलोसो इरादो आसा तशें प्रमाण कोंकणी हाडचो एकच इरादो म्हणटास हेणें तेणें चूक वापर आसात ते सारके करुया म्हणल्या इराद्यान हें कार्य वा आईचें कार्य आसा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे अशें मिसाच्या ग्रंथांत उतरां आसात कांय वेळार आमकां बापाचे पुताचे पवित्रत्म्याचे अशें आयकता थंय आनी आनी अशें दोन कडेन उतरां आसात तीं बसोवचीं पडलीं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी अशें मागीर थंयसर मुखार वता आसतना सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसूं अशें याजक म्हणटा याजक केन्नाय तुमचेय सवें आसूं म्हणना ताका जाप जावन लोक तुमचेय सवें आसूं अशें आतांच्या मिसांत जाप दिता देखून याजक तुमचे सवें आसूं आनी लोक तुमचेय सवें आसूं अशें उपरांत मिसांत आमचीं पातकां वळखुया अशें म्हणून आसा म्हळ्यार प्राजिताचे रितींत थंयसर वळखोया म्हणलें कांय वेळार आमकां आयकता ना तें चुकीचें जशें सर्वेश्वर तुमचें सवें आसूं जावंक जाय आसूं जायना तशेंच वळखया जायना वळखुया अशें येवंक आसा आनी हे पवित्र रितींत पातकां वळखून आयती जावया म्हणूंक जाय तर वळखून म्हणूंक जाय शिवाय वळखोन अशें न्ही उपरांत थंयसर पुदवेदार देव बाप आमचीं पातकां भोगसूं अशें येता आनी निमाणें सर्गींच्या सुखाक आमकां पावोव पावूं जायना आमकां पावोव अशें येवंक जाय उपरांत आमी देवाचें उतर आयकता थंयसर कांय वेळार जीं कोण वाचतात तीं देवाचें उतार अशें म्हणटात उतार न्ही देवाचें उतर वापर उदक असलो उच्चार देवाचें उतर आनी थंय सावन आमी मुखार वता देवाचे व्हड उपकार जायचे उपकार हांगासर पुल्लिंग ते उपकार अशें घालां देखून देवाचे व्हड उपकार देवाचें उतर आसले कडेन देखून कांय मनशां देवाचें व्हड उपकार म्हणटात चुकीचें देवाचे व्हड उपकार अशें थंयसर येता थंय सावन आमी मुखार वता आसतना आमकां सतमंता मागणें आसा वा बावार्थ उसारचें मागणें बावार्थ आमी उसारता थंयसर सतमंता देवाक सर्पदवेदारा बापाक कांय मनशान तावन देवा बापा पुता पवित्रत्म्या इतलें तें कथा ना सतमंता देवाक सतमंता देवाक तशेंच ताच्या पुताक पवित्रत्म्याक अशें ख तें स्पश्ट आसूंक आसा तें आयकना देखून तेंय आमी सारकें करचें पडटा अशें हांगासर एक विशय आमी गुमानांत दवरूंक आसा थंयतान आमी मुखार येता आसतना आमकां बावार्थ्यांचें प्रार्थन आसा वा बावार्थ्यांची मागणी तें बावार्थाचें प्रार्थन अशें म्हणून कांय जाणांनी मनशां आयकता बावार्थाचें सारकें म्हळ्यार बावार्थान केल्लें पूण तें त्या अर्थार म्हणचें न्ही प्रेयर्स ऑफ द फेथफूल नॉट फेथ देखून बावार्थाचें वा बावार्थाची मागणी न्ही बावार्थ्यांचें मागणें बावार्थ्यांची प्रार्थना अशें तें उतर स्पश्ट आसूंक आसा थंय धांवन आमी आनी एक विशय थंयसर पळयता
पवित्र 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 अशे म्हणून म्हणत असताना सर्ग आणि संसार भरल्यात ना भरल्यांत ती दोन असतात सर्ग असा संसार असा भरल्यात तुझ्या वैभवांनी भरल्यांत तुझ्या वैभवान आणि हे मागणें आमी आतांच म्हळें बावडत्यांचें प्रार्थन अशें म्हळें ताका जाप आदीं थावन आमकां तरी अशी सवयर पडल्या आनी आमी म्हणटा आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या बरें इतल्या वर्सां जावन आमी म्हळां अर्थ जाला सारकें पूण कोंकणीची वाक्य रचना म्हणून आमी कितें म्हणटा ताकाय उतर सारकें बसना कोंकणीचें वाक्य कर्तो कर्म आनी क्रिया अशें आसा म्हळ्यार आमचें प्रार्थन आयक वा येसुम्या आमचें मागणें आयक क्रिया निमाणें देखून आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या म्हणचे की चड करून सारकी रीत म्हण सांगल्यार आयक आमचें प्रार्थन अशें जायना आमचें प्रार्थन वा आमचें मागणें आयक अशें निमाणें येवंक जाय येसुम्या म्हण घालूंक जाय सुरवेर घालचें आनी तें अखेरेक घालचें न्हय कित्याक कोंकणीची वाक्य रचना वा कोंकणी वाक्य आसा करचें बांदून हाडची रीत कर्तो कर्म आनी निमाणें क्रिया बसता तेंकां न्हू आमचीं काळजां उबारुया अशें आसा कांय अप्रूप एक पटी आमचीं काळजां उबारोया अशें आयकता उबारोया जायना आमचीं काळजां उबारुया अशें आसा ताका जाप आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारता जर गितांत गावचें जाल्यार पळया कशीं आमचीं सोल्फां घाल्लीं वा नोटेशन घाल्लें चुकता आमचीं काळजां उबारुया अशें म्हणलें जाल्यार आमी ताका जाप दिवं आमी सर्वेश्वरा थंय उबारता कशें जाता उबारता पडुल्ल्याक उबारूंक जाय आळे ताका हात दी उबार आळे तूं थंय सर पडला ताका उबार देखून आमचीं काळजां उबारता जायना आमचीं काळजां उबारता उबार उबारता अशें येवंक जाय कित्याक देखून गायतल्यांनी ह्या विशांत चिंतूंक आसा सोल्फां घालतले वा नोटेशन घालतली आनी कोण म्हणून आसात तांणी ह्या विशांत कंतारां बरयता आसतना वा कंतारांक सोल्फां घालता आसतना असलो एक गुमान दिवचे तसलो जिनो असो तांचे कडेन आसूंक जाय अशेंय आमकां त्या वेळार कळटा उपरांत आमी सोम्याचें मागणें वा आमच्या बापा मागणें थंयसर पावता थंय पावता आसतना आमकां आमच्या सोम्यान शिकयलेलें मागणें म्हणुया अशें म्हणूंक जाय कांय मनशां म्हणटात आमच्या सोम्यान शिकयलें मागणें जायना शिकयलें मागणें जायना आनी तशेंच म्हणया बरें सारकें ना तर म्हणुया म्हणोव्या जायना म्हणोव्या म्हळ्यार तें कॉझिटिव्ह म्हणटात पळय आनी कोणूय दोगां तेगा मनशा कडेन तांचे कडेन तें म्हणूंक लावया म्हणलो अर्थ तांचे कडेन म्हणूंक लावया आमी म्हणचे न्ही तीं तांचे कडेन म्हणूंक लावया अशें ना म्हणोव्या जायना सोम्यान शिकयलेलें मागणें म्हणुया म्हणया सोम्यान शिकयलें मागणें न्ही शिकयलेलें म्हणया वा म्हणुया म्हणोव्या म्हणलें चुकीचें आनी थंयतान आमी मुखार येता आसतना आमच्या बापा मागणें आमी म्हणटा आसतनाय आमचेर सुख सुकल्यांक बक्षिता अशें म्हणून आमी म्हणटा सुकल्यांक बक्षिता जायना सुकलल्यांक बक्षिता मांगलोरचे बोलयेंत कांय वेळार सुकल्यांक म्हणून आसा बरें सारकें पूण आमचेर सुकल्यांक बक्षिता जायना मागीर थंय मुखार वेता आसतना आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पडोंक दिनाका न्ही आमकां ताळणेंत पडोंक दिनाका सुकलां पडूंक दिनाका वा पडूंक उरयनाका अशें येवंक जाय थंयता न्हू आनी थोडी मिसाची मागणी मदें म्हणटा आसतना अशीं आसात थंयसर पळया एक मागणें सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर अशें म्हणून आसा थंय अख्ख्या पृथ्वीर विस्तारलेले न्ही अख्ख्या जायना आनी तशेंच तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर जायना अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले आनी तुजे पवित्र सभेचो तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर न्हय अशें आनी थंयतावन आमी मुखार वेता आसतना आमकां आनी एक उतर मेळटा सर्वेश्वरा आमकां तूं सर्व पदकांतलीं निवार आनी सर्व आकांतांतलीं वाठाय अशें म्हणून उतर आसा शांती दिवच्या त्या संदर्भार वाठाय वाठय म्हणून कांय मनशां म्हणटात वठय जायना तें वाठाय जें पदकांतलीं सुटय
आणि सर्व आकांतांतली वाठाई, वाठाई म्हळ्यार निवार, डेलिव्हर, वाठई म्हळ्यार ग्राइंड, वाठई अशें जाता. देखून सर आकांतांतली वाठाई अशें येवंक जाय. मागीर एकामेकाक शांती दियात अशें म्हणलें उतर आसा. हांगासर स्पश्ट सांगलां सोमियाची शांती तुमचे सवय आसूंक जाल्या उपरांत तुमचेय सवय आसूं अशें जाप दितात, एकामेकाक शांती दियात म्हणून मिसाच्या ग्रंथांत सांगिल्लें आसा. पूण कांय जाणां एकामेकाक शांती दियात आसले कडेन आनीक इल्लोसो आनीक थोडीं उतरां वापरून माया मोगासो गुर्त जावन अशें म्हणटात. माया मोगासो गुर्त जावन शांती दिवची न्ही, शांती दिवचीच माया मोगाक लागून. तशें म्हणून म्हणटा आसतना आमी शांती दिता आसतना कोण एकल्याक मान करता हांव, कोण एकल्याक हात दिता हांव, कोण एकल्या कडेन हांसो दितात आसूं येत, कोण व्यंगतात आसूं येत, पूण आमकां जराल रितीर आमी एकामेकाक मान दिता हांव. तर हांगा एकामेकाक मान दिवन तो मान आसा पळय तो एकवटाचो गुर्तो, शांतीचो गुर्तो, माया मोगाचो गुर्तो आसूं येत. शांती माया मोगान शांती दियात ना, खऱ्यांच तें चुकीचें. आमी कांय वेळार तें चिंती नासतना वा जाय तितलें चिंतप ताचे वयर दी नासतना आमी तें म्हणटा हें आमच्या मतीक वसूंक जाय. आनी हाचे सांगता मिसाची रीत आखेर जावन येता, आनी आखेर जाल्या उपरांत निमाणें मागणें आसा. तें मागणें जाल्या वेळार थंयसर आमी वचून येयात, क्रिस्त जे शांतीन तुमकां धाडटा आसा, वचोन येयात न्ही, वचो अशें न्ही, वचून येयात आनी समाधानान वचून येयात, समाधानेन वचून येयात न्ही. क्रिस्ताचे शांतेन धाडटा न्ही, क्रिस्ताचे शांतीन धाडटा, क्रिस्ताचे शांतीन समाधानान वचून येयात अशें थंयसर उतर आसा. आनी कांय वेळार मागीर कळोवण्यो आसात, कळोवण्यो आसतना आमी त्यो तिळसोण्यो कन्नडाच्या प्रभावाक लागून तिळसोण्यो उतर आयलां. आतां आमचें जालां आसूं येत, पूण कळोवण्यो मोगाळ उतर, मोव उतर, कोंकणीचें उतर हें आमी वापरलें चड बरें. आनी अशें त्या मीस वा मिसांतली कोंकणी अशें हातूंत जायतें सांगूंक आसा. थोड्यो विशयी थोड्यो गजाली हांवें हांगासर तुमच्या गुमानाक हाडल्यात. आमी आमच्या सदांच्या वापरांत, सदांच्या उपयोगांत जाता तितलें बरें उतर हाडूंक, सारकी कोंकणी वापरूंक, आनी जें कितें आमच्या मालगड्यांनी सारकें करून दवरिल्लें आसा तें सारके रितीर पळोवन वापरूंक आमचें प्रयत्न आसूं दी. ह्या उद्देशी आमचें प्रयत्न चलता चलता आसतना तुमकां सक्टांक हांव बरें मागतां. ह्या संदर्भार परत्यान एक फावटी तुमकां देव बरें करूं. आमची बास कोंकणी बास अशी.